लालबाग चेकपोस्टां अशी परिस्थिती दिसता। माझ्या फाटल्यान तुम्ही पळोवंक शकतात गोवा चेकपोस्ट आसा। आता तुमकां दाखयता फाटल्यान महाराष्ट्र पूल आसा, थंय टू व्हिलर बाईक लोक दवरतात आणि शॉर्टकट जंगलच्या रस्त्यान ते गोव्यान एंट्री करतात विदाउट नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट, कांयच ना। मागीर आपले काम जाल्या उपरांत परत येतात, बाईक घेतात, परत आपल्या घरात चल्ले। गोंयान कोविडाचे केसीस सध्या कमी आसात, लोक बरे तरेन कर्फ्यूचे पालन करीत आसात। त्याच बरोबर जे वादळ जाल्या त्या वादळा खातीर खुबशे लोकांचे लुकसाण जाल्लेले आसात, अजून लोकांच्या घराचेर झाडां पडलेले आसात। फायर ब्रिगेड ते वचून आपले काम करीत आसात आणि आतां मेरेन पेडण्यां तालुक्यान लायट सगळे मेरेन पावलेले आसा, पाणी जे आसात तेय पावलेले आसात। काही भागान अजून मेरेन पाणी सप्लाय जाल्लेलें ना, पूण ह्या 2-3 दिसान पाणी सप्लाय सगळ्या कडेन जाता म्हणून आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळेलें आसा। प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगी मनी।